हाँ बोसकरचे सरपंच राखी पाटील नारोजी। एज पर द आता आमच्या ऑर्डर येयलेली हायकोर्टाची ऑर्डर येयलेली की 28 तारखेक आमकां 20 तारखेक आमकां हायकोर्टाची ऑर्डर येयलेली ते येयल्या उपरांत आमी मागीर बॉडी मिटींग घेतली आनी कितें आतां सजेस्ट करपाचें हें केली आनी मागीर त्या उपरांत आमी सेक्रेटरीन आपलो प्रोसिजर सुरू केलो आनी मागीर आमी काल पयर नोटीसी काडली सगळ्यांक। हांगासून आमी तार जंक्शन ते मोरया प्रिन्सिपल आमी काल नोटीस आमी सगळ्यांक पावयली। सो तांकां टायम दिलेलो आहा त्या टायमा भितर तेंच्यांनी कितें डॉक्युमेंट्स बी कितें आहा तेंचे कडेन ते तेंच्यांनी सबमीट करपाचे। आमी मागीर पळयतली ते डॉक्युमेंट्स कशें कितें आहा ते डॉक्युमेंट्स पयले जायना मागीर सारकें तेंचे सोडला कितले ते मेजरमेंट कितें आहा सोडला ते पळयतले आमी त्या प्रमाणे मागीर आमी डिसिजन घेतली कशें कितें करपाचें इतकें करून जावना फुडें बी प्रोसिजर आहा मागीर कशें कितें करपाचें। सो ते प्रमाणे आयज हें करतली आनी आयज आमी हांगासर येयलेली मेजरमेंट करपाक हायवेसून भितर 40 मिटर आसूंक जाय। सो आमी ते आयज मेजरमेंट करपाक आमी आयज येयलेली। सो काल पर्यंत 31 नोटीस आमी पावयला आनी आयज आतां 19 आमी काडला नोटीसी। सो ते प्रमाणे आमी पळयतली कशें कितें आमी ते डायरेक्ट हें करचें ना पळयतली आमी कशें कितें हेल्प करूंक मेळटा तें हें करतली। हॉस्पिटलांत सुनता स्वीट आज आमी हांगा मेजरमेंट घेतलेलें आसा खरें मनांतल्यान सांगूंक सोदता हें जें आमी कार्य करता न्ही आमकां खोशी ना। कितें करता आतां सेंटरा वयल्यान आमकां जो हें येयला न्ही आतां कर म्हणून आमकां ऑर्डर येयल्या ती आतां वीच आमची सेक्रेटरी ताका धरून आमकां करूंकूच जाय। आमी घरा बसूं शकना न्ही सरकार म्हणटलो ही घरा बसल्या आमकां सरकार आतां कितें म्हणटा मेजरमेंट करा कितले बाय पड कितें आहा ती तुमी पळया। आतां पळय सुरवातीकूच तर ह्या आमचें आतां सगळें लायनींग आसा सोंपवारे सुरवातीकूच आतां सारकें सिस्टमेटीक आसलें आज हो इश्यू जावचो नासलो। पण जेन्ना तुमी रेंटाक दुकान घेता जर तुमी 10 मिटर घेता 20 मिटर्स घेता ती तुमी भाजी लावं शकता तुमी ताका पे करता दुकानवाल्याक पे करता तुमी रोडाक पे करिना जावं फुटपाथीक पे करिना। जेन्ना तुमकां म्हाल येता तुमी तो दुकानान घाला जेन्ना दुकानान म्हाल घालतली फुटपाथ आहा तो कस्टमर रावतलो आनी आपूण घेतलो। तुमी कितें करता फुटपाथीचेर माल दवरता आनी कस्टमर रावतलो रोडार जेन्ना तो रोडार रावता तेन्ना ट्राफीक जाम हर आमकां पंचायती ग्रामसभेन आमकां इश्यू येता हांगासर पार्किंग आहा थंय पार्किंग आहा तो तर इश्यू सॉल्व जायत ना। एकदां लोकमाल सुद्दां आमी व्हेल्ले आसा गाडी आरटीओतली तरी पूण तो हें जायना पावस येता बुट्टी येता। आमी कितें म्हणटा जेन्ना तुमकां मुवींग कार्ड दिला तशें दवरा तुमी थंय आतां हें काडलें स्ट्रक्चर काडलें ते आतां इतकें वाडलें स्ट्रक्चर एकलो काडटा दुसरो काडटा ते वाडत गेले ते आनी वाडत जाले आनी गर्दी जाली सुरवात अशी नासली। आनी हें कार्य करतना खुबशे लोक आमकां कितें कितें म्हणटात आमी कितें खोशीन येना तुमचें मोडूंक जावं तोडूंक ही एक्शन सरकारान घेतिल्ली आसा आनी गोंय बरें आसा अशेंच न्ही की बस्तोरची पंचायत करता जावं बस्तोरची सेक्रेटरी करता हे प्रत्येक गांवांनी जाल्लें आसा आनी सगळ्यांनी एक्शन घेतिल्लें आसा। आमी जो सपोर्ट आहा तो सगळ्यांक करतले आमकां अशें ना की लोकांचें पोट भरून घरा बसतले आमकां तुमकां मदत करूंक जाय। हे तुमकां आतां नोटीसी पावला तेचे तुमी हें करून पंचायतीन आमकां येवपाचें की तुमचें कितें आहा तुमकां कितें लायसन आसा तुमचे कडेन कितें आसा जी तुमकां कितें आसा ती तुमी आमकां पंचायतीन येवन ती दिवपाची। आनी ह्या फुडें जर आतां बरे भशेन जालें जाल्यार तुमी सिस्टमेटीक बिजनस करा आमकां तुमचो बिजनस वाडोवलो जाय आनी 4 पयशे कमयल्ले जाय।